सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या मारियानो गोम्स आनी मारियानी फेर्नांडीस हांच्या आत्म्या पासत. आनी दुसरें तें आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या सगळ्या मार्टिन्स फॅमिलीच्या आत्म्या पासत. देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आयज आमच्या मागण्यांत दवरया सँड्रा डिकुना आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज सायबिणीची भेट ह्या कुटुंबांनी जाता. नाकेली जान्वारियो डिकॉस्टा, देवस्वाग्रान पेरपेत फेर्नांडीस, दाबोली एफी डिसुजा, आल्तो दाबोली जुआंव बाउतिस्ता रॉड्रिगीस, सेंट पीटर समुदाय मारिया सांचेस, रेजिना मुंदी, मॅरी जिके ह्या कुटुंबान सायबीण मांयचे भेटेन भरपूर आशिर्वाद पडूंक तांचे पासत मागुया. हेर सगळी आमची मागणी आमचेच पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या राज्या पासत आनी आमच्या देशा पासत देवा मुखार दवरुया. लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आमच्या गोंयांत आसूंक मागुया. गुंडाराज आसा तें बंद जावंक मागुया. तशेंच आमची तरणाटीं जीं कोण चुकल्यान चुकीचे वाटेर वयतात तांणी आपली चूक ओळखून घेवंक तांकां फावो तितली कृपा देवान दिवंक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमचे देवापाची आनी आमचे सुमेश क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. आयची गोजमात परब कोत्ता बागून कार्लोस बोरोमेव हो बिस्प आनी पात्रोन बिस्पांचो सिमनारिस्तांचो आनी कातिकिस्तांचो आनी ताणें बिस्पान सिमनारिस्तां पासत सिमनारी बांदूंक ताणें आदार दिलो. सांगलें आमी सिमनारी बांदूंक जाय पाद्री जावपाक हें सांगलें. आनी कातेकिस्तां पासत कॉन्फ्राटर्निटीज ह्यो म्हणले भाशेन धाकल्यो समुदाय घडल्यो दोतोन शिकोवपाच्यो हो ताचो हुस्को जालो. आनी जाता ते भाशेन झील करचे परस केलें अशें न्हय. आमकां भितर एक झील आहा. जेजू क्रिस्त आमचे भितर रावता आनी तो आडसाये न्हू, तो जावन आसा आमकां आदार दिता एक्टीव रावपाक, सदांच एक्टीव रावपाक आनी त्याचें काम बरे भाशेन करपाक. हें लोकांच्या मनांत तो घालूंक लागलो. तर आयच्या काळार असले मनीस आमकां जाय जे उमेदीन बोल्यात, भितर उमेदीन बोल्ल्यात आनी देवाचें काम फुडें वता तसले आमकां मनीस जाय. हें देवा लागीं मिसांत मागुया. आनी मिसाचो आमकां फावो तो फळ मेळचे खातीर सुरवातीकूच देवाचे फुड्यांत आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदांच कुवामरीक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्राद्या लागीं लती कोरात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुमया काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर,
Sumia kakutkut. Pratuya. सर्वेस्परा जे दोर मादोशा भाग्योंत कालसाक दिल्लो पवित्र आत्मो तुजे पवित्रसभेचे नेरोतरी पाठय ताचे वरवीं ता मोनास्त्रांचें रुपांतर कर आनी जेचो उपकार घेवन ताचेच मुखामळाचो पोडजोड संवसाराक दाखोवंक तिका कृपा दी. आमचे सुमयाचे पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेत राजवो चलयता सासनांच्या सासनाक. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमी सोबार जाणां आसुनूय क्रिस्ताच्या एकवटान आमी एकूच कूड. आमी जण एकलो एकामेकाचो सांदो. देवान जण एकल्याक दिलोले खेरीत खुरपे पोरमणे आमचे सोवे वेगवेगळीं देणी आसात. देवाचो संदेश दिवचें जाल्यार आपापल्या भावार्थाच्या मापा पोरमणे ताचो उपयोग करचो. कारबाराचें जाल्यार बरो कारबारी जावचें. शिकोवपाचें जाल्यार हुशारकायेन शिकोवचें. शिडकावचें जाल्यार बरे भाशेन शिडकावचें. दोन दान दिवपाचें जाल्यार तें उदारपणान दिवचें. अधिकाऱ्यांनी आपलो अधिकार जतनायेन चलोवचो. दोयाळ कोरण्यो कोत्तल्यांनी त्यो हांसत्या तोंडान करच्यो. तुमचो मोग दोंग नासलोलो जावं दी. वायटाचो द्वेस करून बरें तें करात. भावा भयणीच्या मोयपासान एकामेकाची आपुरबाय करात. आपणा परस एकामेकाक उखलून दवरात. सुडसुडायेन बेसारमाय नासतना ओतम्याचे उर्बेन सोम्याची सेवा करात. बरवासो दवरून कुशाल जायात. कोश्टा दोगदांनी थीर रावात. तामो नासतना मागणें करात. देवाचे पोरचे मोदें कोण गोरजेक सांपडला जाल्यार ताका पावात. पोरक्यांक तुमगेर बरे भाशेन घेयात. तुमचो दुमाळो दितोल्यांचेर आशिर्वाद घालात. होय आशिर्वाद न्हय शिराप. कुशाल आसलोल्यां बरोबर कुशाल जायात. दुखेस्त आसलोल्यां बरोबर दुखेस्त जायात. तुमचे मोदें एक चिताचीं जायात. ऊंच तकलेचीं जावं नाकात. पूण गरीब धाकट्या लोकां बरोबर खरे इश्टागोतीन चलात. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब. सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. म्हणुया. सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सर्वेस्परा म्हज्या काळजान गोर म्हणल्यार ना. म्हज्या दोळ्यांनी वडविकेची आशाय ना. वडविकेचो रस्तो हांवें दवरलो ना. म्हजो हात पावना तसल्यो व्हड व्हड वस्तू हांव आशेना. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. म्हजें काळीज हांवें तोंड आनी शांत करून दवरलां. जशें दूद सोडलोलें भुरगें आपल्या आवयच्या उस्क्यार तसल्या सुपुल्ल्या भुरग्या सारकें जालां म्हजें काळीज. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सर्वेस्पराचेर पातयेन राव इस्रायेला आतां आनी सदांकाल. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. उद्गार. कोश्टतल्यानो तुमी, बार वावतल्यानो तुमी म्हजेशी येयात. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दितां.
सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान बराबर जेवणाक बसल्यांतल्या कोणेकल्यान जेजूक म्हणे देवाच्या राजान जेवणाक बसोय तो सुभागी. पूण ताणें ताका सांगलें कोण एकल्या मनशाक एक व्हडलें राज जेवण केलें आनी जायत्या लोकांक आपयलो. येयात सगळें तयार जालां अशें आपयल्ल्यांक वचून सांगूंक जेवणाचो वगत जालो. जातूच ताणें आपल्या चाकरांक धाडले. पूण सगळेच एक सारके निबान दिवंक लागले. एकल्या म्हणलें हांवें बाट विकतें घेतलां तें म्हाका वचून पळोवंक जाय देखून म्हाका बोगोस म्हूण उपकार मागता. दुसऱ्यान म्हणलें हांवें पाड्याचें 5 जोतां विकतीं घेतल्यान ती तपासूंक वेता देखून म्हजें वायट धरिनाका म्हूण हांव मागतां. तिसऱ्यान म्हणलें हांव लग्न जालां म्हणटच म्हाका येवंक जायना. हे सगळे चाकरां परत येवन आपल्या दोनयांक कळयलें तेन्ना जीव पिणकडून गोरकारान आपल्या चाकरांक सांगलें नोगराचे वाटेन तिणट्यांनी बेगीच वच आनी गोरिबांक पांगड्यांक कुड्ड्यांक चोंट्यांक हांगा घेवन ये. मागीर चाकरान म्हणलें दोनया तुवें कोर म्हणलें तितलेंय केलें तरी आसतना आनिकूय स्वात आहा. आनी दोनयान चाकरांक सांगलें रस्त्यांनी ओडपांनी वच आनी म्हजें घर भोंवता तशें लोकांक भितर येवंक बोड कोर. आपयल्ल्या भितरलो एकलोय तरी म्हजें जेवण चाखूंक पावचो ना म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. घेवन पावलो आयज अशें सुरू करता आपणाचें वाचप. आमी सोबार जाण आसुनूय क्रिस्ताचे एकवटान आमी एकूच कूड आनी जण एकलो एकामेकाचो सांदो. आमी जाणां जेन्ना पावलू दामास्काक वेतालो लोकांक दुमाळो दिवपाक त्या वेळार ताचें कॉन्वेर्सांव जालें. आमी जाणां बदलप जालें. घोड्या वयलो पडलो आनी तेन्ना एक जाप ताका आयकूंक आयली सावलू सावलू कित्याक तूं म्हाका दुमाळो दिताय. तूं कोण सायबा? हांव नाजरेचो जेजू. कितें करचें हांवें? वच दामास्काक वच. तूं कितें करूंक जाय तें एक मनीस तुका सांगतलो. पूण तेणें जेजूक दुमाळो केन्नाच दिवंक ना. केन्नाच दिवंक ना जेजू दुमाळो. पूण जेजूच्या पाडलादारांक दुमाळो दिलो. हाचें जायतें ताणें चिंतप केलें आनी शिकप केलें. जेजूक दुमाळो दिलो जाल्यार पाडलादारांक दुमाळो दिलो जाल्यार जेजूक दुमाळो. म्हणूच आमी एक घर बांदता ते भाशेन भिडांत बांदूं घराक जायत्यो वस्तू जाय. देरां जाय, हातर जाय, जायत्यो वस्तू जाय घर कंप्लीट जाता जाल्यार. हे भाशेन आमी जिवी इगोज मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट आमी जिवी इगोज. आनी जिवी इगोज म्हणटूच आमी तिचे सांदे जिवे फातर. आनी हे जिवे फातर पॅसीव न्हय हात पांगून बसपाचें न्हय. एक्टीव. आनी ते पासत तो म्हणटा ही इगोज जावन आसा
देवान जण एकल्याक दिल्ले किरीत कृपेन प्रमाणे आमी सगळीं वेगवेगळीं देणी आसात. देवाचो संदेश दिवचें जाल्यार ते आपल्या बाळताचे मापा प्रमाणे ताचो उपेग करचो. कारबाराचें जाल्यार बरो कारबारी जावचें. शिकोवपाचें जाल्यार कुशालकायेन शिकोवचें. शिडकावचें जाल्यार बरे भाशेन शिडकावचें. दोरदान दिवपाचें जाल्यार तें उदारपणी दिवचें. अधिकाऱ्यांनी आपलो अधिकार जोडणायेन चलोवचो. दोळ्यार कोन्नी कोतेल्यांनी त्यो आस्ते तोंडान करच्यो. म्हणजे इतलीं कामां आहात ती गोजमातीन भयणान बांदू. आनी आमी एकठांय येवन ही जेजू क्रिस्ताची गुडाट कूड बांदता. आमी गुडाट कूड बांदता. आनी हें आमी आतां आमच्या फिरगोज गोंडेस सभे उद्देशी कोत्ता. हें आमी आतां समुदाय उद्देशी कोत्ता. सगळ्यांक वांटो आहा. सगळ्यांक वांटो आहा. आमी उतर आयकलां फ्लेट सिनोदाल चर्च. सिनोदाल चर्च म्हणजे कितें? 2 वर्सां 2 फावटी सिनोद जालो रोमान. पोप फ्रांसिसान आपयलो सिनोद. कितें तें? सगळ्यांक आयक. सगळ्यांक आयक. सगळ्यांक उलोवंक दी. सगळ्यांक उलोवंक दी. आनी सगळ्यांक उलयतच आयक सगळ्यांक. आनी उपरांत दिसी जावंक घे. दिसी जावंक घे. आनी उपरांत तुजें मिसांव सुरू कर. सगळ्यांक वांटो आहा. तो कोणूय जावं सगळ्यांक वांटो आहा. म्हणटच बिडांत बांदू. हें उतर पाप साहेब आमचो फ्रांसीस हो सिनोद घडोवन हाडलो 2 फावटी मेळ्ळे 20 पाक्या संवसाराचे रोमा शारान. आमच्या निगोज मागणे फुडें कशी व्हरूंक जाता. आनी तें सगळ्यांक चान्स दिवपाचो. उलोवपाक सगळ्यांक. थोड्यांक गेले आयकपाचें न्हू. सगळ्यांक. आनी उपरांत आयकोपाचें. ताणें उलयता तें आमी आयकोपाचें. आयकलो म्हणटच हें मिसां आमी सुरू करपाचें. बिडांत बांदून जेजूचें मिसां आमी सुरू करपाचें. हें पावलो आयज आमकां उगडास करता. वांजेलांत आमी आयकलां जेवण दिलें एका भाटकारान आनीक जायते जाणां आपयले. सुय आसली त्या काळार जेचे काळार जेवण मुखे दीस आसतले म्हूण सांगताले. दीस सारको सांगनासले. मुखे दीस आसतलो. तूं फ्री राव. आज फाल्यां परत फ्री राव. आनीक हें जेवण तयार जालें म्हणटच परतून सांगूंक धाडटालें जेवण तयार जालें येयात. म्हणटे भाशेन हें जेवण केलें. तेमी जेवणाक सांगूंक गेल्लो तेन्ना येयात म्हूण पयलें आसतलें. कांयच निबान दिवंक ना. पूण जेवण जालें ते दिसाक निबान दिली. हांव काजार जालां म्हाका येवंक जायना. हांवें जोतां घेतल्यान म्हाका तपासूंक वचूंक जाय. हांवें आनी कितें केलां तें करूंक जाय. निबान दिवंक लागले. आनी हें जेवण जावन आसा जेजून आमकां हें मीस दिल्लें आसा. बिणांत बांदून व्हडलें जेवण हें मीस जेजून आमकां दिल्लें आहा. सगळ्यांक आपोवणें आहा. सगळ्या मिसा येवपाक आपोवणें आहा. आमी निबान दिता. मातशें कितें जालें मिसा वेचोना आयज. निबान दिता बिणांत बांदून. आनी भाशेन जेवणाक आपयलीं. देवान सगळ्यांक आपयल्यांत तें जेवणाक आमी येनात. आनी भाशेन म्हणटा आपयलो एकलोय पूण हें जेवण चाखूंक पावचो ना. देवान जुदेव लोकांक आपयलें पूण विदेशांकूय आपोवणें दिलें. जायते विदेशी आयले. जुदेव येवंक येवंक ना. जायते विदेशी आयले बिणांत बांदून. हेच भाशेन आतांचे काळार सगळ्यांक आपोवणें आहा. पूण ल्हान ल्हान मनीस जे आपणाची किरकोळपण वळखतात आनी तांकां दिसता म्हाका देवाची गरज आहा तो जेवणाक येता. सदांच हें मीस जाता बिणांत बांदून. सदांच मीस जाता. हे भाशेन मीस सगळे सुवातेर मेळना बिणांत बांदून. सगळ्यांक मेळना. कोणा 1 म्हयन्यानी मेळटा. हे भाशेन हांव पेडणेच्या गांवांत आहलो. त्या गांवांत धाडलो म्हाका इस्कॉल बांदपाक. सेंट जोसेफ हाय स्कूल.
पात्रादेवी एक गांव आहा, पात्रादेवी सर बोर्डराचें पडटा, तें आमकां पडटालें. थिंगा आमी म्हयन्याक लोकांक एक मीस दिताले. कित्याक दिताले? हो लोक इगोर्जेन येवपाक ताका पयस पडटाले. आनी थिंगा एक ग्रूप आहलो बिलिवर्स, आमकां भिरांत आहली, आमी तर ताका मीस दिनात, हे तितून येतले बिलिवर्स हांव येतले. पूण आमी म्हयन्याक मीस दिताले तांकां. थिंगा वचून म्हयन्याक मीस दिताले लोकांक. थंय पात्रादेवी रावता तांकां हे मीस दिताले. आनी लोक मिसाक येतालो आनी विस्वाशी रावतालो. Page number 31. म्हजे भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता असलें जा म्हण मागुया. बापा आमच्या सासनीक गवड्या बागोन चार्ल्स जे पोरजेचो गवडी आपणा पासत आपले पोरजे पासत भेटयतालो, तेंच बलिदान आमी तुका समर्पिता. हे बलिदाना वरवीं जशें ताची गवडी कुर्बा आनी शुगूण तुवें वाडयले, तशें आमचे गवड्याची उर्बा पेटय आनी आमचे जण एकल्याचे बेसाक गरज शिगूण वाडोवन आमचें जिवीत फळा बरीत कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासनाचे देवा, सर काळे आनी सरता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कैदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कार्लूस जे भक्ताचे मानाय परब समोरमूंक जे पवित्र बेग तूं फावो कोत्ताय, ताचे पुण्यान जिवीत आमकां धीर दिता, ताचे कोण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताचे मागण्याचे धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवतान भक्तां संगाती निरोतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुम्या इस्क क्रिस्ताची कुडी रगत. आपले कुशेन कोश मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची.
तेश परी जेवण जातूस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिले आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची कास नवे आनी सास्ती कोर्राचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. बापा जिच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केलें तुका दिन वाचता आनी जेज कोणावर गो शिवतेल्या आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा सिमियो आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेटेक आयज जाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्मदुतां बाग्योन जुजे वाज आनी बाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या इजुताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान दर बापा सर्व नोंद वैभव तुका सासणांच्या सासणाक आमी जेचे कुडीचे सांदे आमकांय सांदे आहात ते जगोणात पांये हाता लागीं जगोणात कान नाका लागीं जगोणा पूण कॉपरेट सहकार दिता ही कूड बरे भाशेन चलपाक आमचे हेच भाशेन आमी हांगासर आहात ते जगणूंक न्हय पूण कूड घडोवन हाडपाक तेची गुडाट कूड घडोवन हाडपाक आनी बरे भाशेन चलोवपाक आनी तेणें आमकां हे मिसांत मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता आमची पथकां बगोस आमकां ताणें पडूं नाका वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दयाकडेन जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो आशान अत्रेकता. तर आमकां उदार काकुतीन सूर पातकांनी सुटोय आनी सूर आकांतांतली वाडटाय. सुमेस क्रिस्तान दवरता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुबेचे बाडताय दीस गाव आनी कशे प्रमाणे तिका शांती दियात तुज तिका एकोडांत सांबाळ. सोशयेत राजवत चलयताय सासणांच्या सासणाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मायमोगान आमी शांती दिया.
हो जेजूद ह्या शिडी संवसाराचें पाप काडटी हे शिडीच्या जेवणाक वांटो घेतात ते आमी सगळीं सुभागी. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्गीचे बापा ते विचून काडल्या गोवळ्या बागेवंत कालसान आपल्या मण्यारपणांत विस्वासपणाची आनी प्रितमोगाच्या कन्यांनी उमेदीची पडजडीत देख आमकां दिल्या. आमी आमच्या बेसाच्या कायद्यांनी विस्वासी रावंक आनी प्रितमोगाच्या कन्यांनी आमचें जिवीत बरोवंक
आनी आतां घेतिल्ल्या जेच्या मासा रोगता जेवणा वरवीं नवी गोठाय आमकां दी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.